मिका तिसरो आवेसूर पोरजेक दोमायतात त्या राजवट चलयतल्या आड बाकीत हांवें म्हळें आयकात जाकोबाच्या घोराण्यांच्या फुडाऱ्यांनो आनी तुमी इस्रायलाच्या घोराच्या कुंवरांनो बरें आनी वायट कितें तें वळखूंक तुमकां लागू जायना आनी तोरूय आसतना तुमी बऱ्याचो द्वेश करतात आनी वायटाचो मोग करतात म्हजे पोरजेची कात काडून आनी तांच्या हाडांवेलें मांस ओडून काडून म्हजे पोरजेचें मांस खावन तांची कात ओडून तांची हाडां मोडून तांचे कुडक्यान कुडके करून एका तोपल्यान खिमो घालतात ते पोरी तेन्ना ती सर्वेस्पराक उलो मारतली पूण तो तांकां कान दिवचो ना तो वेळ येतोच तो आपलें मुख तांचे वेलें लिपयतलो कारण तांणी इतले खून केल्यात लॉंच घेतल्या प्रोवाद्या आड बाकीत म्हजे पोरचेक वायट मार्गार व्हरतल्या प्रोवाद्या आड सर्वेस्पोर अशें म्हणटा तांकां कितेंय जेवंक खावंक मेळो सोर ते आड्डून म्हणटात शांती पूण तांच्या तोंडांत कोण कांयच घालिना तेन्ना ते तिचेर झूज मांडटात त्या पासत तुमकां धर्शणा विरेत रात आसतली आनी बाकिता विरेत तुमकां काळूक आसतलो प्रवाद्यांचेर सुर्या पडटलो आनी दीस आसा तो तांचेर काळूक पडटलो तेन्ना प्रवादी लोजेन भरतले बाकीत करतले घुस्पा गोंदळाक सांपडटले ते सगळे आपल्या तोंडार आपले हात दवरतले कित्याक देवा कडसून एकूय जबाब तांकां येवचो ना पूण म्हज्या अर्दान हांव तसो न्हय हांव सगळे शक्तीन सर्वेस्पराच्या बळान प्रमाणीकपणान आनी अधिकारान भरलोलो जाकोबाचे खून आनी इस्रायलाची पातकां लावून दिवंक म्हाका अधिकार आसा राजकारबार चलयतल्यांक सियोनाच्या घट्टना वयर एक बाकीत हें मातशें आयकात जाकोब घराण्याच्या फुडाऱ्यानो आनी इस्रायल घराण्यांच्या मुनसुबीदारांनो तुमी नितीचो द्वेश करतल्यानो आनी न्यायनीत पाड करतल्यानो सियोनाचें शार रोगतान बांदतल्यानो आनी जेरुजालेम शार विकटायेन बांदतल्यानो ताचे मुनसुबदार लॉंच घेवन मुनसुबी करतात तांचे यादनीक दुडवांचे आशेन शिकोण दितात तांचे प्रवादी पयशां खातीर बाकीत करतात आनी कितेंय करून सर्वेस्पराचेर पातयोन रावतात ते अशें म्हणटात सर्वेस्पर आमचे मदें ना काय कसलेंच ओदृश्ट आमचेर येवचें ना ह्या पासत तुमचे खातीर सियोन जातलें एका खणलोल्या शेता सारकें जेरुजालेम एक फातरांची रास आनी मंदिराचो पर्वत एक रान आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया